देव बरो दीस दिन तुमकां समेस्तां भोव मोगाचन देवाची कृपा आमकां परतून सांगता हाडटा भोव पोय सक्रमंताचें आराधन करूंक आनी मिसाचें बलिदान भेटोंक दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितांत आमी गीत काडया के थ्री ऑन पेज नंबर 148 जेजू बऱ्या गळ्या जेजू स्वादीक भोळ्या सर्गीन थावन तूं देवलोय सोदून म्हाका आयलो जेजू सोदून म्हाका तुका आयला बोपय सक्रमेतान ताका आमी स्वागत करया जेजू बऱ्या गळ्या शांती तका मान वल्ल्या मनशांक ह्या संवसारी पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस परत सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उन सर्गी तुका जय जय सर्वेस परचे नावी येता तका जय उन सर्गी तुका जय सस्नच्या सस्ना घरसिले जावन सर्वेस परचे ना आमच्या मोगान तूं आमकां सोदून आयला आनी ह्या बोपय सक्रमेंतान तूं हजर आसाय तुका जावं
राजवाडकी पदव्यानी महिमा शासनाच्या शासना हालेलुया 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 केदवंत भाग मोगाचन सकाळी उठतस आमचा वेळ भोपोई सक्रमेंताच्या हजरपणांत सन्निधींत त्याच्या मोगांत आम्ही करसो देवाचो अनुभोग आमकां जावन आसा मोरी माय रोजार सैबीण म्हणून आम्ही उलो मारता देवान ताच्या मोगाच्या दुवेक ताच्या रचनेक मोरी मायक इतलो उंच उबारलो की आंजवड्यांची राणी तिका केलो आणि तिच्या माथ्यार भार अनेक केत्रांचो मुख हुट्टू दवरलो आनी तिका वर्तो मान सन्मान केलो मरिये मयेच्या मानात सन्मारात मोगाच्यान तिची भुरगीं जावन आसली आमी वांटेली जाता सर्गींचो अनुभोग आमी जडया सर्गींचें दर्शन आमी घेवया देव बाप पूत आनी पवित्रत्म अघम उजवाडांत वर्णंग सास जाल्ल्या उजवाडांत थंयसर सर्गींच्या सिंहासनाचेर बसून आसात मोरी माय सर सांता भक्तां सवें आंजबडव्यां सवें सर्गींच्या सर दळबारा सवें निरंतर देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आसा तांचे सभे मोगाच्यान आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन थोडो वेळ आमी कसिया आमच्या कांतराच्या बुकांत दैवी गायना बुकांत H25 पेज नंबर 84 सालोकाच्या वांजेलान दुसऱ्या वस्वरांत 22 बळीर तावन आमी वाचता लूक चॅप्टर 2 वर्स 22 अँड द फॉलोईंग वर्सीस
मोयजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार मरियेचे अशुद्धपणाचे दीस काबार जातस तिणे नितळ जावन सो दीस आयलो. देखून ताणी बाळकाक जेरुजलमाक हाडलो. प्रथम जल्मल्लो हरियेक चरको भुरगो सर्वेस्पराक समर्पूंक जाय अशें सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत बरोवन आसलेल्या कायद्या प्रकार त्या बाळकाक ताणी देवाक भेटोवंक जाय आसलो. त्या शिवाय सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत फरमायल्या प्रमाणे एक जोड कवळे नाजाल्यार दोन पारव्या पिलां ताणी बलिदान भेटोवंक जाय आसली. देवाचें उतर हें भोमोगाचे न्हू. ऑक्टोबर म्हयनो आमी कोंताचो म्हयनो कोंताच्या तेरसाचो म्हयनो जावन आमी जियेता. कोंताचो तेरसाक विशेश महत्व आमी दिता. ऑक्टोबराच्या 7 तारखेर रोजार सायबिणीचें फेस्त आमी केलें. मरियेक रोजार सायबीण म्हणून आमी मान करता. कोंताचो तेर्स म्हणटा आसतना कोंताच्यो मणयो आमी गळयता. कोंताच्यो मणयो मोगाचे न्हू आमकां मोतयां बरीं जावन आसात, वज्रां बरीं जावन आसात, भोव मोलादीक तीं जावन आसात. पूण ताचो अर्थ समजनातलीं थोडीं जाणां चिंतात. केवल कोंताचो तेर्स केल्ल्यान आमकां सुटका मेळटा, सोडवण मेळटा, ह्या सासणीक जिवीत मेळटा. ना मोगाचे न्हू, कोंत केवल एक हातेर जावन आसा. आमच्या हातांत आध्यात्मीक वाडवळ जोडूंक देंवसाराचेर सैतानाचेर खोट्या स्पिरितांचेर ह्या संवसाराच्या दुश्ट शक्तीचेर जैत व्हरूंक मोरी माय ते हातेर आमच्या हातांत घालता. आनी मोरी माये संगी मेळटा आसतना आन बडव्या संगी मेळोन सांता भक्तां सवें मेळोन आमी खोटेपणाच्या सत्तेचेर जैत व्हरता. जशें मोरये मायेन सरा सैतानाक तिच्या पांयान तळा तिच्या पांयां पोंदा मस्तिलो सुमिया जेजू क्रिस्ताच्या कृपेन न्ही जावन जेजून खुर्सार मरोन देंवसाराच्या सैतानाची तकली ताच्या पांयान तळा मस्तेली आनी त्या सैतानान ताच्या खोटेक घासतलो. म्हळ्यार स्वामी म्हणजे स्वामी जेजू आमचे खातीर कुर्सार मेलो. आनी हे सडवणेचे मिस्तेर आमी कोंताच्या तेर्सा वेळार नियाळ करता. कोंत केवल एक हातेर ते एक आमच्या हातांत एक वस्त आमी वापरची. सडवण आमची नियाळ करूंक आनी आध्यात्मीक वाडावळ जोडूंक देवाक चड आनी चड लागीं सरोंक ह्या दिशी आमी नियाळ करता आसतना आमी 4 मिस्तेर नियाळ करता. संतोशाचो मिस्तेर, उजवाडाचो मिस्तेर, दुखीचो मिस्तेर आनी आनंदाचो मिस्तेर. ह्या हरियेका ह्या 4 मिस्तेरांतय हरियेका मिस्तेरांत 5 मिस्तेर आसात. ते 5 आनी हे 4 मिस्तेरांतले 5 मिस्तेर म्हणटा आसतना सांगाता 20 मिस्तेर आसात. ह्या हरियेका मिस्तेरांत एक आमचे बापा आनी आमी 10 नामान मरियो सांगता. आनी ताजे उपरांत सांती सेम त्रिंदादीक महिमा दिवन आनी आमी ते मागणें आमी म्हणटा. आमकां यमकोणाच्या उज्यांतलें निवार म्हणून. आतां म्हाका जेन्ना हरियेका तेरसान त्या 10 मणयां सांगता आमी केवल नमान मरियो संता मरियो आमचे जीब हालोवन आवाज करता मात न्ही, आमी सोडवणीचे मिस्तेर नियाळ करता. आनी आज ह्या मिस्तेरांतय संतोशाच्या मिस्तेरांत 4थो मिस्तेर. मरिये मायेन सांजोचे बापा सांगता आपल्या गांवांत रावन जेरुजलेमाक वचोन त्या नेणत्या बाळकाक 7 दिसांनी व्हरून जेरुजलेमांत भेटयलो. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा तिचे अशुद्धपणाचे दीस काबार जातस. तर आमी नियाळ करूंक कितले आमकां संगती आसा त्या 10 नामान मरी आनी संता मरी म्हणटा आसतना. मोरी नीज जावन अशुद्ध जावंक साध्यच ना. ती जावन आसा खाताविण काळजाची मोरी, इमॅक्युलेट हार्ट ऑफ मेरी. मोरी माय खाताविण जावनच आपल्या आवयच्या आन्नाच्या गर्भांत थावन ह्या संवसाराक ती जल्मल्या. आनी खाताविण जावनच ती जियेल्या. आनी खाताविण जावन ती गर्भी सांबवल्या असमी आमचे जेजू क्रिस्ताक. ती सदांच खाताविणच खत नासतना, कसलेंच आयब नासतना, कसलेंच पातक नासतना ती जियेल्या. तर तिणें अशुद्ध जावचें कशें? तिणें अशुद्ध जावंकच ना तरी नियमशास्त्रा प्रकार म्हणजे जो देवांच्या संप्रदाया प्रकार जो देवांच्या रिती रिवाजे प्रकार कोणी एक स्त्री एका बाळशा बाळांत आसतना 7 दीस अशुद्ध म्हण आसता. आनी ती रिती रिवाज पाळच्या खातीर मोरी माय जेजूक तेंपलाक व्हरून वेता. नियमशास्त्र संपूर्ण करूंक पूर्ण करूंक म्हणून थंयसर आसा. स्वामी जेजू क्रिस्तस नियमशास्त्र जावन आसा. स्वामी जेजू क्रिस्तस जावन आसा लोगोस.
आदि वाणी दिव्य वाणी दैवीक शब्द देवा बापा गोपांत तो आसलो वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो शब्द देवा सेवे आसलो शब्दच देव जावन आसलो आणि शब्दच मनीस जालो समयाचे क्रिस्त ते ताणें नियम शास्त्र पूर्ण करून कांयच करीजे म्हणून ना तोच नियम शास्त्र जावन आसल्यारी सर नियम शास्त्रांतले आमकां सुटका दिवच्या खातीर रिती रिवाज त्या बंदड्यांतलें सांकळींतलें जाळांतलें ताच्या त्या वशीकरणांतलें आमकां सुटका दिवच्या खातीर समी जेजू क्रिस्त रिती रिवाज ह्यो तो पाळटा मोरी माय आनी सांजूचे बाप देवळाक व्हरतात भुरग्याक देवळांत भेटयतात देवच देवळाक वेता आमचें चिंतप आसता देवळांत देव आसा म्हणून आनी आमचो क्रिस्तांव भावार्थ आमकां शिकयता देव देवळांत न्ही तुज्या आनी म्हज्या काळजांत तो वस्ती करता स्वामी जेजू क्रिस्त सरकारांत हांव देवान आयलो आमच्या मदें तो जियेलो आमरिका तसो आमी म्हणटा आनी देवाचो पूत मनीस आलो आनी आमच्या मदें जियेलो कोंकणीन सांगता आसतना देवाचो पूत म्हण जाला निजान देवाचो पूत न्ही तो शब्द देवाचो शब्द मनीस आलो आनी आमच्या मदें जियेलो म्हणजे देवा थंय आसलो सासनीक शब्द आदी शब्द देवच जावन आसलो तो शब्द देव आपणाकच उगडापें करताना आपल्या शब्दा मुखांत्र आपल्या संदेशा मुखांत्र आपल्या उतरां मुखांत्र तो आपणाकच उगडापें करता स्वामी जेजू क्रिस्त थंय देव बाप आपणाक संपूर्ण तरान उगडापें करता देव बापच स्वामी जेजू क्रिस्त थंय ह्या संवसाराक येता तो म्हजे थंय आनी तुजे थंय आमच्या मोदें जियेलो आमच्या मोदें जियेलो म्हळ्यार ह्या मनशा कुळा मोदें तो जियेलो तरी ताच्या काळजाचो अत्रेग ताच्या काळजाची आशा एकच म्हज्या तुज्या काळजांत ताणें जियेसय देखून मोगाचे न्हू जेजू बाळकाक देवळाक व्हेलो तरी देवळांतान परतून पाटी हाडलो देवान दिल्लें देणें भुरगें हरी एका आवय बापायनी देवाक भेटोंक आसा रिती रिवाजे प्रमाणे संप्रदाया प्रमाणे त्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करूंक आसा हरी एक आवय बापूय हरी एक कुटुंबाचो सांदो मोगाचे न्हू हें जाणा जातात पवी सभेचे रिती रिवाज जे आसा संप्रदाय आसात आमी पाळूंक आसा मोरी माय खालती जाली विधेयी जाली त्या रिती रिवाजांक आनी संप्रदायांक आनी ती केवल दोन कोवड्या पिलां या दोन पारव्या पिलां थंयसर देवळांत भेटयता कित्याक ती दुर्बोडी जावन आसली ती काजर जाल्यान मात्र आमी जाणा तांचें करार जाल्लें मात्र तितल्यार मोरी माय गर्भेसीन जाल्ली सांजोचे पप्पान तिका सांडू ना आनी ती सांगता जियेली म्हणजे गर्भेस्तीन मोरये मायक सांबाळूची वरती जबाबदारी सांजोचे बापान हातींत घेतली तर तांचे कडेन चड पयशे आस्त बदीक नातले दुर्बळकाय मोगाचे न्हू ती महिमेवंत करतात ती दुर्बळकाय देवाकच भेटयतात देव मोगाचे न्हू दुर्बळकायेंत जियेलो कित्याक आमकां आध्यात्मीक रितीन ग्रेस्त करच्या खातीर तो आमच्या खातीर दुर्बळ जालो ही समी जेजू क्रिस्ताची उदारपण हें समी जेजू क्रिस्ताचें उदारपण आमी जाणा कोरिंथकारां बरयल्या पत्रांत सां पावल आमकां म्हणटा आठव्या वसुरांत नव्या वडीर आमच्या समी जेजू क्रिस्ताचें उदारपण आमी जाणा तो ग्रेस्त तरी आमच्या खातीर दुर्बळ जालो आमकां ताच्या दैवीक सैमांत ग्रेस्त करच्या खातीर समी जेजू बाळकाक थंयसर देवळांत भेटयता आसतना थंयसर दोगां जाणांची नांवां मोगाचेनो उल्लेख केल्यान पयस पुस्तकान एक सिमिया प्रवादी आनी एक जावन आसा अन्ना प्रवादी सोडवण पळोवच्या खातीर सिमिया प्रवादी राखून आसलो आनी उतर प्रायेक पावल्लो ह्या सिमिया प्रवादी थंय मोगाचेनो आमी जाणा जाता आमच्या सोडवणे खातीर कशें आमी राखून रावा जायगी म्हणून मोगाचेनो सोडवण कोणाची सोडवण पयलें मोगाचेनो म्हजी आमची तुजी म्हजी सोडवण जाय जायी मोगाचेनो आमी जायते संगती ह्या संवसारांत पाळटा रिती रिवाज संप्रदाय जावं प्रो कोंताचो तेर्स ह्या आमोरी आमी आयतार आमी सावयता कुमसार जाता कुमघार घेता ह्या कोरोना व्हायरसा वेळार तें जावना जावंक पुरो पूण तेतना हांव कास मेळटा आमी जाता आमचो पयत पुस्तक वाचता आमचें साहित्य क्रिस्तांव सक्रामेंत आमी जोडटा बाप्तिस्मासो आनी उपरांत कुमसार आसो कुमघार आसो क्रिस्मासो आनी इतर सक्रामेंत मोगाचेनो तितल्यार आमकां सोडवण मेळना सोडवण मेळची म्हळ्यार समयान जेजू क्रिस्त थंय सोडवण मेळची समयान जेजू क्रिस्त थंय कशी सोडवण मेळची की म्हणून नियाळ करता आसतनाच मोगाचेनो एकल्यान म्हाका फोन केले आनी म्हळें फादर आमी कुमसार जायचे जितकी पुमसार पयत पुस्तकांत खंयसर बरयलां आमी कुमसार जाल्यार मात्र आमकां सासणीक जिवीत आसा म्हणून हांवें ताका म्हळें कुमसार जावचें म्हळ्यार केवल पादऱ्या पालागी वचून दिंबियर पडून हात जोडून थंयसर कुमसार जावचें मात कुमसार न्ही रोमाघरां बरयल्या पत्रांत दव्या वसुरांत नव्या बडीर सांग पावलां आमकां म्हणटा सो मी जेजू क्रिस्तस
सोडवण दार म्हण तुज्या काळजांत तुवें सत मानून ताका मेल्ल्यांतलो पुनस जिवन जाला म्हणून तुज्या तोंडान उसारशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली. आनी थंयसर वापरलेलो शब्द इंग्लिशांत इन इफ यू कन्फेस विथ युअर माउथ एन्ड इफ यू बिलीव इन युअर हार्ट. कन्फेस म्हणजे मोगाचें न्हू म्हज्या तोंडान हांवें उसारचें, हांवें परगट करचें, हांव पातकी म्हाका समी हांव जेजू क्रिस्तच्या सोडवणीची गरज आसा. स्वामी जेजू क्रिस्त स्वामी म्हळ्यार म्हाका सोडवणीची गरज आसा, हांव पातकी, हांव परगट रितीन इगर्जी वचून ते पात्रां मुखार दिंबी घालता आसतना चार जाणां मुखार हांव पातकी म्हण वळखून घेता, म्हाका सोडवणीची गरज आसा. मोगाचें नांव मोरा पर्यांत सांपावलान म्हळ्यार बरी भियान आनी तरतरोन म्हळ्यार बरी मोगाचें नांव आमची सोडवण आमी जोण घेजी. आमी हा जेजू क्रिस्तान आमची सोडवण आमकां जोण दिल्या कुरसार तरी मोगाचें त्या सोडवणेक हांवें आनी तुवें योग्य जायसी. ह्या सिमिया प्रवादी ते आमी पळयता तो राखोन रावचें आनी जेजू बाळका पळयत तसो मोगाचें ताका कळ्ळें तो सरकार संसाराचो सोडवणदार म्हूण कशें कळ्ळें. पवित्र आत्म्यान मोगाचें ताका तें उगडापें गेलें. मोगाचें पवित्र आत्मस आमकां उगडापें करता आनी तो म्हणटा अनभवड्यांक उजवाड दिवची दिवटी म्हणून तो ताका उलो करता. आनी उपरांत तो मरिये मायेक तो म्हणटा सभारांच्या पाडावाक आनी सभारांच्या उदरगतेक तो कारण जातलो, पूण एक भली एक भलो तुजे कडवाळ पपसयतली. जेजू कुरसार मरता आसतना जेजू कसस्त आसतना मोगाचें एक न्ही सबार भाले मरिये मायेचें काळीज पापसिता, पूण मरिये माये सगळें आपल्या जिवितांत तें सोंसता. समया जेजू सवय एक सहा सडवण दान जाता. थंयसर आसली अन्ना प्रवादीन सयत जेजू बाळका पळय तस मोगाचें पवित्र आत्मस्थितीका स्पश्ट करता तो जावन आसा सडवणदार. मोगाचें हांव आनी तूं कोणतासो तेस करतना सयत मरिये मायेन पवित्र आत्म्यांती तिका सवळी घाल्ल्या बरी आरावन धरल्या बरी मोगाचें पवित्र आत्म्यान बरोवन मागण्याच्या स्पिरितान बरोवन व्हडा भक्तीपणान हांवें आनी तुवें तेस केल्ल्या वेळार आमकां दैवीक अनुभव जातलो. म्हज्या लागीं तुज्या लागीं देवस उलयतलो. म्हजें तुजें जिवीत कशें आमी चड आनी चड देवाक मानवतासल्यान करीजी, कशें आमचें कुटुंबां जिवीत देवाक मानवचे रितीन देवाक महिमा दिवचे रितीन जियेजी, कशें आमचें वैयक्तीक जिवीत चड आनी चड आध्यात्मीक उदरगतीगत आमी होन पावयजी, हें सगळें मोगाचें देवस आमकां कळीत करतलो. तर मोगाचें आमी एक घडीभर दोळे दामपया. ह्या बोपोई सक्रमेंताचेर सदिश्ट घालया. जेजू म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता. मरिये मायेन देवान दिल्ल्या त्या बाळशाक देवाक भेटयलो. देवान आमकां दिल्लें जिवीत, देवान आमकां दिल्ली आमची कूड, देवान आमकां दिल्लीं तीं दालेंतां सगळीं आमी तीं देवाक भेटोवया. आनी आमच्या सोडवणे खातीर त्या अन्ना प्रवादिनी बरी सिमिया प्रवादी बरी मोगाचें व्हडा अत्रे गान आमी राखोन रावया. गाव्यान तें गीत L23 सगळो सुजेसूक समर्पिता पेज नंबर 168. आतां मोगाचें अवकाश आमकां मागोंक मागी आमी कोणा खातीर मागोंक फावो कोणें मागोंक आमकां सांगलां आनी दैवी कलो रेतीर मंदिरान सबार मोगाचें हांगासर आयल्यान तर रिक्वेस्ट आयल्यात मागण्या खातीर मागा म्हणून मोगाचें आमकां उलो केला. त्या सर त्या सांवा खातीर आमी मागया आनी ही मागणी देवाक समर्पण दिवया. आमचें जिवीत आमचें कुटुंब देवाक आमी समर्पण दिवया. सगळो जेजूक समर्पिता पेज नंबर 168. सगळो जेजू समर्पिता कुशेन सहाव वोपसीता सरस मोकंताचे पाते ताचे सहाव जियेता हात वयन करना सर्व संदीता सर्व संदीता सगळो स्मका सर्वंदारा हांव समर्पिता परतून आमी म्हणया सर्व संदीता मागीर आमी सामवेल म्हणलो तरणाटो ताका पतीन आसा खास जावन थोड्याच दिसांनी. आतां ताका अनितीन म्हणल्यार बरी बंद धडेन दवरला पुलीस कस्टडींत आसा.
तेने बेगीन सुटोन भाई खीर मगे मगजन एक मगलांक रेटान तजा पतीन आजी आनी तशेंच धू अहिनीता कोरोना वरवी सिरियस आसा आनी गूण जावचे खातीर मागो मागया म्हाका जेन्ना सर कोरोना पिडेस्तां खातीर सगळ्या संवसारांत आसल्या पासून आनी विशेश जावन वेंटिलेटरांत आसा थोडीं मरणाच्या चडीर आसा जिटा मेंडोन्सा खातीर मागया म्हाका जेन्ना तेजी सर्जरी जावचेर आसा ती बऱ्या तरान जावन संपूर्ण बरी भलायकी तिका मेळचे खातीर जॉसलीन डिसोजा पासत आमी मागया म्हाका जेन्ना आलिस डिसोजा पासत मागया तिच्या त्या सांगा पासत आनी सभा आठ जाणांक बरें ना म्हज्या आवयक बरें ना म्हज्या आवयक बरें ना म्हणून सभा आठ जाणांनी बरें भावांक भयण्या खातीर मागया म्हाका आमच्या कुटुंबाच्या सान्या खातीर सगळ्या संवसारात आसल्या सर आमच्या दायज्या गोत्रां बसत आमी मागया एलिज डिक्रुजा आनी तशेंच थॉमस सिक्वेरा ग्रेटराज शायला रेशमा तांचे खातीर आमी मागया म्हाका जेन्ना थॉमस प्रकाश रोशन सतीश एका घोवा बायलां बसत तांकां भुरग्यांचे देणे जावचे खातीर डॉल्फी आनी रेशमा खातीर मागया भुरग्यांचे देणे तांकां वेगीनस देवान फोव करचे खातीर मागया पावला खातीर मागया एफी खातीर मागया एफी स्टेफी प्रमेळा वडा दुखांत खंती बेजारांत आसल्या त्या प्रमेळा बसत मागया देव ताका बुजोवन दी धैर्य दिवन दी म्हण मागया कुवेट जावन थोड्यांनी मागो सांगला शारण म्हणल्यान मागो सांगला म्हाका जेन्ना ह्या त्या सांवां सांगता सर आमचे त्या सांवां ह्या बोपय तर सक्रमंताच्या पांयां दाळ दोन सगळोच जेजूक आमी समर्पण दिवया आमच्या जाग्यार आमी दिमी घालया तकली बागावया तकली आमच्या धर्नीक लागून साश्टांग प्रणाम आमी करया आमकां आमी संपूर्ण तरान जेजू बाळका सवें मरिये माया सवें सांजूचे बापा सवें देवाक भेटोवन दिवया देव सर्गुक्त कर आमच्या हर एकल्यांच्या गरजांचेर भरपूर आशिर्वाद घालतलो जे कितें मोगाच्यान देवाक भेटयता हांव तें सोबीत सुंदर आनी आपुर्बयाचें जाता आयचो दीस आमकां हर एकल्यांक देवाचो विशेश आशिर्वादांचो संतोशाचो आनी आनंदाचो जावं दी म्हण आमी मागता आतां आमी मिसाच्या बलिदानाक तयार जावया मिसाचीं तें सवाया पुरी आसात जल्मा दिसाचरण करता विल्सन लोबो मुंबय सुशांत देरे बायल अनिल स्टिवन वलेन्सिया ओलिविरा दुबय पोंजी सवो बर्थडे जेन्सन पिंटो दामस्कटे 56 बर्थडे रिटा डिसोजा वसाय मोरयेच्या मनाक अर्गामी सिता शांती नोरोना कुवैट जिजूच्या बोपोयत काळजाच्या मनाक अर्गामी सिता लिना कार्डोजा मुंबय अर्गामी सिता मेरी अल्फोन्सो आनी जॉन फर्नांडीस आनी कुटुंब गोवा
ग्लैडिस नरोना शंकरपुरा बड़ोक जिजूचा मनाकर गामी सीता विवेक अल्बुकर्क बजल अने प्रेमानंद चूरिया बजल अरगामी सीता जसिंता मिनेजिस कुवैट बोरिया भलायके पसोतो मी सीता टेरेंस डिसोजा बेंगलुरु आर्थिक परिस्थिति बोरी जाऊंचा खातीर मी सीता मार्क जसिंता डिसोजा शंकरपुरा कुटुंबांत शांत समाधान आसचे खातीर मी सीता आचिबाल्ड सेराव ताने बोरिया भलायके पसोत मी सीता लिना अल्मेडा आनी एनिसेट लॉरेन्सो गोवा कॉलेजींत बरें एडमिशन मेळच्या खातीर मी सीता एल्विरा लॉरेन्सो कुवैट कास्की रेद्या पसोत मी सीता सुनील डिसोजा कुवैट लिना अल्मेडाच्या बऱ्या भलायके पसोत मीस बेंगलोर टावन सरिल्ल्या आमच्या भाव भयणी पसोत मिसान देवादीन एडवर्ड नरोना पुलगुंद्रीतल्या आत्म्या पसोत मी सीता सिल्विया डिकोस्ता कुवैट देवादीन रोहन डिकोन्ना कुलशेखर म्हयन्या सोगडास देवादीन नॉर्मन अडोल्फ डिसोजा वडाला देवादीन वलेरियन सल्डाना देवादीन मायकल आणि थेरेझा फेर्नांडीस देवादीन अँड्रू आणि मेरी लोबो देवादीन मिनीन फ्रान्सीस आणि मेरी लुवीस देवादीन जोसेफ आणि लुसी मस्करेनस कुलशेखर देवादीन रोझी थॉमस बेनेडिक्टा मिनेजेस शंकरपुरा गरजेवंत अत्म्या पसोतो आणि घरच्या आल्मा पसोत मी सीता थेरेझा दांतीस शंकरपुरा सिक्वेरा कुटुंबांत सरिल्ल्या पसोत मी सीता एडवर्ड गोन्झाल्वीस मुंबय देवादीन रोझी डेझी डिसोजा बोरोवली कल्याणपूर आणि देवादीन फिलोमिना डिसोजा कल्याणपूर देवादीन इन्नास कार्डोजा आणि ब्रिजित कार्डोजा मुंबय घरच्या आल्मा पसोत मी सीता जॉन फेर्नांडीस गोवा देवादीन ग्रेगरी आणि लिना सिक्वेरा शिरवा देवादीन मेरी आणि वलेरियन रोड्रिगस बाइंडर देवादीन मोंतू फेर्नांडीस सकलेशपूर देवादीन जॉन बी लोबो देवादीन जोसेफ डिसोजा बोंदेल देवादीन लॉरेन्स आणि पॉलिन कुटिन्नाच्या आत्म्या पसोत मी सीतात प्रेसिल्ला मिरांदा आणि मेबल कुटिन्ना आणि अनिल विनीता पिंटो मँगलोर देवादीन अमित नोरोन्ना बेंगलोर या सवते समासांगता आमच्या खासगी इराद्या पसोत या मिसाच्या बलिदाना वेळार आम्ही मागया संतोषाच्या उमाळ्यांनी भर काळजा आमची तुझे तय भार तुका हर्षून तुका वरून गायता एका स्थळ्या वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रसारा तुका सुनिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रसारा ये कृपे सागोरा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा सदांकाळ तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमच्या समया जेजू ख्रिस्त ते भोमोगाचनो आम्ही देवा लागी मागता असताना आम्ही पवित्र आत्म जोण घेता वर्ते देणे काणीक जाऊ तर हे मिसाचे बलिदान भेटयत असताना मोगाचनो आम्ही परतून देवाती आमचो भावार्थ गुण करून घेऊया घट करून घेऊया थीर करून घेऊया आणि पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा कालच जिओंक देवाकडची कृपा आम्ही जोण घेऊया या मिसाच्या बलिदानाच्या सुरवेर आमची पातकां आमची अस्कत काय आम्ही ओळखून घेऊया पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल जिओंच्या बदलाक सर्गींच्या बापा आमच्या रक्तमासाच्या अपेक्षेप्रमाणे पवित्र रक्तमासाच्या वंदवण्याप्रमाणे आम्ही जियेल्या पासून तुझ्याकडे बक्षणे मागता सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया जेजू ख्रिस्ता तू सदांस आमच्या संगता हजर असाय तुझ्या उतरान आणि सक्रमेंताद्वारे तरी तुझी कृपा जोण घेऊन आम्ही जैत्य पोटी इन्कार केला आमच्याच सत्तेन पातकाचेर जैत वरूंक आम्ही प्रयत्न करून आम्ही सलवल्या तुझे बक्षणे आम्ही मागता ख्रिस्ता काकूत कर ख्रिस्ता काकूत कर समिया जेजू ख्रिस्ता तुवें तुझ्या रक्ताचे मोल देऊन तुवें आमकां सोडयलाय
पुनर्जीवन जान सरकार सड़न वसून बापाच्या उजव्या बसून निरंतरी आमच्या खातीर विनंती करताय. तुजी कृपा आमकां दी. सदांच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल जियोंक भावार्थाच्या उजवाडान जियोंक आमकां फावो कर. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. सर्प दुयेदार देव बाप आमची काकूत करू आनी आमची पदकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुज्या दूतान आमकां कळयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हणून आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टां आनी कुर्सा वरवीं पुनर्जिवंतपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हण आमी मागतांव. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं जो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सां पावलून गलातघरां बरयल्ल्या पत्रांतले वसाप. बूद नातलेल्या गलातघरांनो तुमकां कोणें भुलयले. कुर्सायिल्ल्या जेजू क्रिस्ताक तुमच्या दोळ्यां मुखार रूप रूप चित्र आयिल्लो न्हय. एक मात तुमचे लागीं विचारता, पवित्रत्मो तुमकां कसो मेळिल्लो? तुमी नियम शास्त्राचे कायदे पाळलेले वरवीं की प्रसार केल्ली सुवार्ता तुमी भावार्थान घेतिल्ले देखून तितलीं तुमी पिशीं जाल्यात गाय. आत्मीक तरान आराम केल्ले ते रक्तामसान संपूर्ण करूंक तुमी सोदतात. तुमी जोडिल्ले इतले अणभव तर व्यर्थ जाले कशे जावचे? तुमी नियम शास्त्र पाळटा देखून की प्रसार केल्ली सुवार्ता तुमी भावार्थान सत्मानता देखून देव तुमकां उदंड मापान पवित्रत्मो दिता आनी तुमचे मदें असर्यां करता. देवाचे उतर हे, देवाचे वणुकार. श्लोक. सदीव जावं सर्वेस्पर इज्रायलाचो देव ताणें आपले परजेची भेट केली. सदैव जावं सर्वेस्पर इज्रायलाचो देव ताणें आपल्या परजेची भेट केली. जशें काळा उपरांत काळांनी तशा बागीवन प्रवाद्या मरिफा ताणें बसायिल्लें तशें आपल्या साकरा दाविदाच्या घराण्यांत एका शातीवन सुडवंदराक आमचे खातीर पाठयला. श्लोक. सदैव जावं सर्वेस्पर इज्रायलाचो देव ताणें आपल्या परजेची भेट केली. सोडयता म्हण आमकां दुस्मनाच्या हातांतलीं आनी आमकां द्वेशितल्या सर सक्त्यांतलीं आदार दिवन व्हरता म्हण ताणें दयेन आमच्या पुर्वजांक उगडा सोवन सदां आपणें केल्ल्या पवित्र सल्ल्यासो अशें ताणें म्हणलें. श्लोक. सदैव जावं सर्वेस्पर इज्रायलाचो देव ताणें आपल्या परजेची भेट केली. हेंस तें फर्मान उक्त्यान ताणें सपूत घाल आमच्या बापा अब्रहमा लागीं केल्लें सोडयतलो म्हूण आमकां आमच्या दुस्मनांत आवन आनी फावो करतलो म्हूण आमी भियाविने ताची सेवा करूंक पवित्रपणान आनी नितीन ताचे मुखार चलोवंक सगळी आमची जिणी सरासर. श्लोक. सदैव जावं सर्वेस्पर इज्रायलाचो देव ताणें आपल्या परजेची भेट केली. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. तुझ्या पुताची उतरां आयकुंशे खातीर आमची काळजां उघड सर्वेस्परा. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसोमिया. जेजू ताच्या शिसांक सांगी लागलो, तुमचे मदें एकल्याक एक इश्ट आसा म्हण चिंतया. आनी तो मोद्यानेर ह्या इश्टा सरशी वेता आनी म्हणटा, इश्टा म्हाका तीन उंडे उसने दी.
फुयणार आसलो म्हजो एक इश्ट अवचित आमगेर येवन पावला. ताका वाटतो म्हळ्यार म्हजे लागीं कांयच ना. आनी चिंतिया तो तसो इश्ट भितर तावन जाप दिवन म्हणटा, म्हाका दोशी नाका, दाराक किळ घालन जाल्या म्हजी भुरगीं म्हजे पासल्यांत न्हिदल्यांत, आतां उठून तुका कांय दिवंक म्हजे वरवीं जायना. हांव तुमकां सांगतां, इश्टगते पासून उठोवन तो कांय दिवचो ना जाल्यारय लज नासता ताणें विसारिल्ले खातीर, पूण उठतलो आनी ताका जाय तितलें दितलो. देखून हांव तुमकां सांगतां, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. कित्याक मागता तो हर एक लोक घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. तुमचे मदें कोण बापूय आपलो पूत मासले मागीत जाल्यार ताका मासले बदला जीवदाळ दीत, वा तांती मागीत जाल्यार ताका विचू दीत. खोटे जावन सुनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात, तर सर्गींचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या सड मापान पवित्रोत्मो दिना जायत. देवाचे उतर हे इस्रायलाचे घराण्यांच सर्वेस्पराचो दाका मळो उगडा आसा तागे मोगाचे न्हू. गेल्या त्या आयताराच्या लितुर्जेचो संदेश विशयी जावन आसलो इज्रायलाचे गरणेंस सर्वेस्परसो दाका मळो, म्हणजे इज्रायल देवाची भुरगीं हांव आनी तूं वैयक्तीक रितीन आनी पवित्र सभा जावन एक जनांग जावन देवाचो दाका मळो. देवाच्या दाका मळांत बरें फळ जायचें, फळां बरीच जायचें, आनी दाका मळांत वावुरतल्यांनी देवाक दिजय आसली ती घेण दिजय. सांत पावल म्हणटा बूद नातलेल्या गालात घरानो मागाचे न्हू. आनी एक शब्द वापरूंक भाशांतर करतल्यांक कसलें आसतलें, पिशा गालात घरानो. पिशा म्हणूंक आमकां इल्लें बरें लागना, पूण मागाचे पयत पुस्तक तेंच म्हणटा पिशा गालात घरानो, कोणें तुमकां भुलयलें. आनी एक पाड शब्द तो भुलोवचें, कोणें भुलोवचें, स्त्री आनी दादल्यां भुलोवचें, दादल्या आनी स्त्रियांक भुलोवचें, कामकी आशेन कोणें तुमकां भुलयलें, कोणें तुमकां, कोणें म्हणटना कोण तो व्यक्ती. म्हाका सांग पावल स्पश्ट करता एफएस घरां बरयल्या पत्रांत, आमचे जुजू मनशां विरोध न्ही अंतराळा वयल्या अधिकाऱ्या आधिपत्या विरोध अंधकारी संसाराच्या राज्यत्वा आनी प्रभुत्वा विरोध, म्हणजे देवसरान सैतानान थोड्यांक भुलयलां. कितें केलां, रक्त मासाच्या सत्तेन तुमी तुमची सोडवण जोडूंक प्रयत्न करनासात गी. म्हाका जेन्ना थोड्यांक थंय हांवें पळयलां, थोड्यांनी पातयेनी दवरचे केवल ते बेंजार गेल्या मिठाचेर, थोड्यांनी पातयेन दवरचे त्या बेंजार गेल्ल्या त्या आगमेंताचेर, या त्या बेंजार गेल्ल्या त्या तेलाचेर. आनी एका घरा ती म्हाका म्हणटात, फादर आमी घरा भोंवतणी खुरीस गेल्यात, पूण जाल्यारय घरान शांती समाधान ना. हांव जाणा म्हाका ते घराणें कुटुंब सोरो आसा, बेबदेपण आसा, केदाळ्या गाळी शिराप बसलें आसा, शेजारच्या सांगात झगडटात, काम करनात, वावर करनात, आळशी केदाळ्या न्हिदो नासचें, कशें तें घराणें बरें जावचें. पयलें जाय म्हाका आमकां भावार्थ, आनी कसो तो भावार्थ स्वामी जेजू विवर्शिता. पयलें तें आयचो वांजेल सांगचें, पयलें जेजू थंयसर आमच्या बापा मागणें तो शिकयता. तुमी केवल त्या फारिजांवां बरी हेरां बरी बडबडचें न्ही, जायती जायते शब्द सांगून मागणें केल्या क्षण देवाक तुमी मानवानांत आमच्या बापा म्हणून आपया. देवा लागीं एक लक्षिल्लो संबंद दवरा. तो संबंद कसो आसा जय, जर तर एक इश्ट एका इश्टा लागीं वचून व्हडा मोगान ताच्या लागीं उलयता, तो राती न्हिदला जाल्यार ताच्या पत्नी सांगता भुरग्यांक सांगता ताणें विशव घेतला जाल्यार तो उठोवन येवन तुका घुमो करतलो. त्याच रितीन मोगाच्या देवा लागीं आमचो संबंध, जेजू लागीं आमचो संबंध, पवित्रात्मा लागीं आमचो संबंध, मरियमाय लागीं सांता भक्ता लागीं आमचो संबंध तितलो मोगाच्या नीज नीज जायचे. दोळ्यांक दिसनातल्या संगती विशयांत आमकां आसा तो थारो आनी खात्री जावन आसा मोगाच्या आमचो भावार्थ. आनी जेजू मंदर्शिता आमची आध्यात्मीक वाडावळ केदाळ जाता. मागा तुमी घेतल्यात, मागाचे जाल्यार पयलें सदां तुमकां मेळटलें आनी उपरांत बडे या तुमकां उक्तें जातलें. देखून म्हाका जेन्ना मागचें म्हळ्यार जेजू समजयता, मागचें म्हळ्यार केवल भीक मागल्या बरी देवा म्हाका तें दी हें दी म्हूण मागचें न्ही, बगार स्वच्छें. स्वच्छें म्हळ्यार कितें, पवित्र पुस्तक उक्त करून स्वच्छो. आमी केले त्या हप्त्यांत तीन दिसांची रेते दवरली, ह्या शुक्रारा दीस परतून आमी दोन वरांची रेते दवरता. आनी मोगाचे न्हू हर एका दिसा म्हळ्यार बरी देवाचें उतर तुमच्या लागीं येता. तें देवाचें उतर आयकत आसतना तुमच्या जिवितांत लागू जावचें देवाचें उतर खंयचें, हा तें सदां आनी उपरांत बडया बडोवचें. म्हळ्यार मोगाचे न्हू सर्गींची दारां बडोवन आमी मागचें, देवा लागीं परतून परतून मागचें. एका इश्टा बरी तो न्हिदो गेला जाल्यार देवा तूं न्हिदो रे, तूं विशव घेवन आसल्यार तुका दुसरें काम आसल्यार म्हजें काम तूं पळय जेजू, म्हजें काम तूं पळय बापा. मोगाचे दुसरो एक मोगाचो संबंद देवा लागीं.
आनी मोगाचे न्हू आमचो देव आमकां इनकार करिना, आमचो देव थोडे फटी गळाय करता तो आमकां इनकार करिना. आनी पवित्र पुस्तक वाचून तो सदना करून आमचे ते आध्यात्मीक वाडावळी येत जाल्यार मोगाचे न्हू वर्त्यांतले वर्ते देणे देवान आमकां दिवचे जावन आसा. पवित्रत्म पवित्रत्म्याचो अभिशेक कितल्या व्हडा मापान तो आमकां दिना जायत. तर मोगाचे न्हू पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खातीर आमी माग्या, आनी पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खातीर आमी लालेव्या, अत्रेग्या, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल आमी जियव्या. अशें मोगाचे न्हू आमचें जिवीत, आमचें कुटुंब जिवीत, आमचे भोवी सभेचे, आमच्या समाजाचे जिवीत देवाक मानतत असले जाऊं दी. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा आमी तुका अधीनवासता, आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय हो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रतिमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिवीत असो उंडो जातलो. सस्नाच्या सस्ना देवा जी देव पूत आमच्या मनशा सैम असो भागीदार जावंक पावलो. तशेंच ह्या उदकाचे आनी धाका वायनाचे कोणे वरवीं आमी ताच्या देव सैमांत वांटो घेवंक फावो. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचनारा आमी तुका आदीन वाचतांव, आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो धाकांचो वायन आमी तुका भेटयतांव. धाकवालीन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवन जातलो. सर्वेस्परा देवा लान्वीक मनान आनी पातकाची दूख धरून आमी तुका हे बलिदान भेटयतांव तें तुका मानतत असलें जावं दी. म्हज्या खोटेपणांतलो म्हाका दोन काड सर्वेस्परा, आनी म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. भावा भयणीनो आमी भेटोवचे हे मिसाचे बलिदान आमच्या सर गरजा आनी त्या समाज सभेन सर पदवीदार देव बापाक मानतत असलें जावं दी म्हण मागात. मोगाच्यान आमचें जिवीत सड आनी सड भावार्थाचे आनी पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाचे तुमच्या ह्या सिबरिया मांती ह्या पार्थिकला सभे ह्या उंड्या सभे देवा भेटोवन दिव्या. सर आमची दुखां आमच्या काळजाचे अत्रेक कश्ट संकश्ट पिडा शिडा अनवरां समस्ये आमच्या मोगाच्या मनशांक ह्या कालसिंद देवाक आमी भेटोवन दिवन भक्तीपणी आमी रोजार सेबिणीच्या मजतीन देवा लागीं मागया. बापा ओंकार मरियेच्या हातांनी ही आमची देणी आमी तुका भेटोवन दितां, आनी तिच्या आधारान तुज्या एकल्याच पुताच्या जिविताचे गोट नियाळून आमचें जिवीत बदलून जेजूच्या जिविता सारकें तुका मानतत असलें जाव म्हण मागतां. त्यास क्रिस्त आमच्या समया वरवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजी आमी उभारुया, आमी ती सर्वेस्पर ते उभारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वसूया, असे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदेदरा आनी सासनाच्या देवा आमी तुका धीन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. रोजार सैबिणेक आमी अमान करतासतना एकाच ताळ्यान आमी तुका वाखणतांव, तुका वंदितांव, तुजी किर्ती परगटतांव. आपल्या अहंकारपणाची होडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुजे एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सस्नीक प्रकाश तिणें संवसाराक फंकयलो. तोच स्वामी जेजू ख्रिस्त आमचो स्वामी. ताजे उदेशी देवदूतांनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणटात. तांचे संगता आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतांव. Povi, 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 Dalbaran so sarve sporto. Sargari so sar parla tu javai bava, O sargi tu kajai, O sargi tu kajai, O sargi tu kajai. बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं दी ती आमकां आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपले सुखुशन कष्ट मरण ससुंगेच्या आदी समी आजेजन आपल्या भोव पवित्र हाताने उंडो घेतलो. सर्गींचे बापा तुका दिन वाचून ताणें तो मोडलो, तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हणे, हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. म्हज्या समया म्हज्या देवा. तेच परीन जेवण जाता आसताना कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हणे, तुम्ही समेस्त घेयात आनी हातले बियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत हे वारवतले, हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समया म्हज्या देवा. भावार्थासो घट परगटूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्या येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणासानी पुनर्जीवनपणासामी भक्तीपणी उडास करता, आनी हो जिवीत असो वंडो आनी सडवणची काल तुका समर्पित. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका अधीन वाचता. आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांस एकवटान दवर म्हण आमी तुज्या लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्वराख्य प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गोडी बापा, आनी समेस्त ह्या जागी वर्गा बराबर आमकां तुज्या भुरग्यांक पवी सभेंत प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणासो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तुमकां खूत कर. आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगड्यांचो आनी ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस आनी इतर पिडे वरवीं सरलेल्या समेस्तांचो उडास करता. मोगडा बापा तांकां समेस्तां तुजे भरसळीत मुखामळ पळोवन फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे मय संगती भगवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगत आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या पोंडांत सर्वद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमेन. जेजू संगी मेळोन देवाक आमचो बाप म्हणून ओळखून घेवया. सर आमच्या गरजां खातीर भक्तीपणी आमी मागूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जाव, तुजे राज आमकां येव, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जाव, आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्तकाय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान अत्रेक दिल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाठय. समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभूतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळली. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो. माय मोगा सुकूर्त शांती समाधान आमी वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाची शिणी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी समय जसो क्रिस्ता तुजी कोड आनी रगत आमी संग येता ती आमचे सर्ती आनी क्या स्थान दामर तुज्या काकुतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिवं हो आमचो समी जेजू क्रिस्त ताजी कुर्ताने मोडल्या ताजे रगत आनी वरयला आमकां सासनीक जिवी तुमच्या ह्या ताज्या दैवीक जेवणाक आपोवणें मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्तची कूड आनी रग सस्नच्या जिविता म्हाका सांबाळू आमी जेवणाचे वेळी तुवें मुंडो मोडलो तुज्या त्या मासान तो बदलो कासिंतो दाखारो रग जायशें केलो उप्राशी सांपियें दिलो ये ये जेजु मोगळा ये ये जेजु दयाळा ये ये कृपे सागरा धन्या भगे भोंता कळपातम तुवे उदार पियम दिले अत्रेक असो कुमगार आमी स्विकार करया दोळे आमी दांबया जेजूचे दर्शन घेवया जेजू आमच्या लागीं उलयता आमच्या काळजांत ताज्या लागीं आमी उलोवया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा मोगळा जेजू मोगळा जेजू म्हज्या काळजांत तूं ये म्हज्या काळजांत तूं ये एका इश्टान एका इश्ट आपल्या इश्टाक आपल्या इश्ट मोगान आपोवचे बरी मोगान आपोवचे बरी हांवी तुका म्हज्या काळजांत स्वागत करता हांवी तुका म्हज्या काळजांत स्वागत करता म्हज्या काळजांत सदांच तूं राव म्हज्या काळजांत सदांच तूं राव पवित्र पुस्तक वाचूंक पवित्र पुस्तक वाचूंक देवाचो संदेश हांवें सोदून काडूंक देवाचो संदेश हांवें सोदून काडूंक आनी त्या देवाच्या संदेशा प्रमाणे त्या देवाच्या संदेशा सर्गींची दारां बडोवन सर्गींचे बापा लागी मागोंक बापा लागी मागो तूं म्हाका शिकय तूं म्हाका शिकय जे कितें हांव मागता जे कितें हांव मागता तें म्हाका मेळटलेंच तें म्हाका मेळटलें म्हणलो भावार्थ म्हणलो भावार्थ आनी विश्वास म्हाका दी विश्वास म्हाका पवित्र आत्म्यान पवित्र आत्म्यान तूं म्हाका अभिशेक कर म्हाका अभिशेक बापाक मानवचें तसलें बापाक मानवचें पवित्र आनी भगवंत पवित्र आनी भगवंत म्हजें जिवीत जावं दी जिवीत जावं दी आमेन आमेन प्रार्थया देवा आमच्या प्रितीच्या बापा ह्या पवित्र संस्कारांत तुज्या पुताचे मरण आनी पुनर्जिवनपण संतोष परीत काळजान आमी परगडता हे आमचे सोडवणचे घुट आमच्या कोताच्या तरसाद्वारे भक्तीन आमी नियाळून सड आनी सड जेजूच्या पावलांनी चलोवन ह्या संसारांत यथेश्ट आनी उरचे तसलें फळ दिवंक आमकां तूं फावो कर कोरोना व्हायरस खरगा वेळार तुज्या लागीं आमी रोजाळ सैबिणीच्या मजतीन मागता सगळ्या मनशा कुळा ह्या कर्गांतल्यान तूं वेगीनस निवार ह्या पिडेक बऱ्यांतले बरें वखद वेगीनस सोदून काडूंक आमकां फावो कर सगळ्या मनशा कुळान गरजेवंता खातीर कश्टतल्या बसत आनी दोबड्या धाकट्यां खातीर विशेश मिनतीन आनी विशेश दयालेन वावरूंक तूं आमकां फावो कर हे आमी मागता क्रिस्तांच्या समया वरवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवे दार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्म तुमचेर आशिर्वाद घालू आमेन म्हाका जेन्ना तुमी जाणात शुक्रारा दीस सांजेर 7 वरां 9 वरां पर्यंत 2 वरांची रेतेर दैवीक लोरेत्री मंदिरा मुखांतर युट्यूबाचेर डिवायन कॉल सेंटर ह्या युट्यूब चॅनलाचेर तुमचे लागीं येवन पावतली हांत वांटेली जया हेरांकी ह्या युट्यूब चॅनला विशीं तुमी सांगा बेल बटन थंयसर दाबा आनी लायक बटनी तुमी दाबा ही रेतेर सांगात मेळोन आमी करया आनी मरियमय द्वारी देवाक चड आनी चड मोगाची आमी जावया वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार सोम्य दिवसुया तो बरो सोम्य दिवसुया तो बरो
सुया तो बरो मग परिमित सकरो तीन वस्तु लसम्या सर्वै काले वकंतो महिमा संसकाली रचना तो सर्गानीय संसारी राया मा सर्वसदानकाली